बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवेर आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे आराधन जावन आसा. सगळ्या संवसारा खातीर मागूंक ह्या सकाळच्या वेळार आमी जण एकले हजर जाल्या. कित्याक आमचो मोगाळ देव आमच्या जण एकल्याचेर काकूळ देवूंक तयार आसा आनी राखून रावला. त्या खातीर देवाचें तर म्हणटा की साम चॅप्टर 139 वर्स 7 तुज्या आत्म्यांत थावन हांव खंय म्हूण वचूं, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. वर्स 8 सरकार हांव सोडोन जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आड पडोन जाल्यार थंय तूं आसाय, फांत्याच्या पाकाटे लावन हांव उबोन जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. हांव खंय म्हूण वचूं, खंय उबोन गेल्यार, खंय लिपोन रावल्यार थंय तुजो हात म्हाका धरता. वय म्हज्या मोगाचें देवाचे दोळे आमचेर लायलेले आसात, ताची नदर आमचेर निरंतर लायलेली आसा. पळया म्हज्या मोगाचें आमी ह्या येगडी भर अब्राहमाच्या जिवितान आज कित्याक आमी मागोवंक आमी ह्या स्वातेर तयार जाल्या. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणा आसात, हर एकले तुमी जाणा आसात संवसारांत जण एकल्याच्या जिवितान कश्ट आसा, दूख आसा, रडणें आसा, घरान घर आज रडोन आसात. तुमी जाणा आसल्या प्रमाणे हर एकल्याच्या घरांनी दुकां गळोन आसा. आमी हर एक दिसा हर एक म्हणजे शिकोवण्याच्या वेळार आराधनाच्या वेळार हांव तेच सांगून आसा की हर एकली बाबण्यास कश्टान आसा. आज देवाच्या दोळ्या मुखार आमी नितीवंतपणान जियोवया. कित्याक आमकां एकच आधार जावन आसा, त्या देवाथान मात्र येता. त्या खातीर साम 121 वर्ड्स 1-2 म्हणटा की खंय तावन येता आमकां आधार, सर्वेस्परांतावन आमकां येता आधार. खंय तावन येता सर्वेस्परांतावन. जावं आमच्या जितले कश्ट पिडा कावचणी इरारे आसा जाल्यार तांतूंतल्यान बादशाव करतलो देव वर्तो जावन आसा, तांतूंतल्यान सोडयतलो धनी वर्तो जावन आसा. त्या देवाक आराधन करया. म्हज्या मोगाचें न्हू अब्राहम जिवीत पळया. उत्पत्तींत 18, 22, 23, 26 वळी म्हणटा की आमकां. कित्याक अब्राहम देवा कडेन म्हणटा की कितली जाणां म्हळ्यार कित्याक सोदोम आनी गोमोर राष्ट्रां हांव नाश करता म्हणटा देव. कित्याक ते पाताक विस्तारले. देव म्हणटा की हांव सोदोम आनी गोमोर सगळें नाश करता. आतां पळयले इस्रायल गेल्यार तुमकां कळटा की डेड सी, म्हज्या मोगाचें न्हू रेड सी न्ही, डेड सी म्हणल्यार त्या उदकान कोण मनीस पडटा तो वयर तुपता, तो बुडार. कित्याक म्हणल्यार तितले खार उदक तें जावन आसा. खंयची क्रिमी या खंयची वस्त त्या उदकान जियेना, तितले कठोर मीठ जावन आसा. कित्याक त्या सुद्दां त्या पाताक जाल्ले. म्हज्या मोगाचें न्हू देव म्हणटा की हांव सोदोम आनी गोमोर राष्ट्र नाश करता म्हणल्या वेळार अब्राहम थंड रावना. अब्राहम म्हणटा म्हज्या देवा ह्या गांवांत 50 जाणां मेळ्ळे वय जाल्यार हो गांव तूं बादशाव करता. विनंती करता देवा लागीं. कितें करता? विनंती करता, नम्रतायेन विनंती करता. एटलिस्ट 50 जाणां सोदता अब्राहम. 50 नितीवंतपणाचे भाग्यवंतपणाचे मनीस मेळना. एटलिस्ट देवाले परतून म्हज्या देवा अनेक चान्स विचारता. 40 जाणां मेळ्ळ्यार प्लीज हो सोदोम आनी गोमोर राष्ट्र तूं बचाव करता की सोदोम आनी गोमोराक आनी अब्राहमाक खंयचे लिंक नासले. सोदोमांत म्हज्या मोगाचें न्हू अब्राहमाचे लिंक सैरे उठ्ठो सांगत आसले जाल्यार देवा कडेन तो विनंती 40 जाणां मेळालो. मागीर परतून देवाले म्हणटा देवा तूं काकूदार जावन आसाय, परतून एपडी हांव तुजे विचारूंक उलोवंक 30 जाणां मेळ्ळ्यार जायत म्हणटा देव. हांव वाचयता एटलिस्ट 30 जाणां खातीर हांव हो गांव वाचयता. म्हज्या मोगाचें न्हू सोदता अब्राहम 30 जाणां मेळ्ळा. एटलिस्ट 20 जाणां म्हणी 20 मेळना. परतून अब्राहम देवाले म्हणटा म्हज्या देवा तूं रागार जायनाय, म्हाका कळीत आसा तूं मोगाळ देव. 10 जाणां मेळ्ळ्यार हो सोदोम आनी गोमोर राष्ट्रां तूं वाचयता गी. तेन्ना देव म्हणटा 10 जाणां मेळ्ळ्यार होण ना. तुज्या विनंती खातीर तुज्या मागण्या खातीर
10 जाणां मेळ्ळारी हो गांव हांव ख्यास्त लायन आसतना वाचयता 10 जाणां मेळोना म्हज्या मोगाचे न्हू हांव पातका विशयान शिक्षा विशयान हांगा म्हणिना हांव म्हणटा की आज आमी हांव तूं देवाची भुरगीं जावन म्हज्या मोगाचे न्हू जर ह्या कर्गा खातीर काळ जाताना मागता जाल्यार कित्याक देवाचे गूण जावं आसा काकुतीचे देवाचे गूण जावं आसा दयाळेचे देवाचे गूण जावं आसा मोगाळपणाचे त्या खातीर जर हांव आनी तूं ह्या आराधनान आज खंडीत जावन मागता जाल्यार वयसला म्हज्या सोम्या ह्या महाराष्ट्रा वर्ल्डांत इंडियांत कर्नाटकांत कितलो लोक कोविडान सापडो मोर्ते आसा सोम्या आज ह्या भावभयणीची काकूत खर म्हणून खऱ्या काळजान मागले वयसला देव आमचे मागणे आयकता देव आमच्या मागण्याक कान दिता मात्र न्हय ह्या करगतावन देव आमकां बचाव करता म्हज्या मोगाचे न्हू आज कश्टोची म्हजे भाव आनी म्हजी भयणी जावन आसात आज तांचे खातीर मागया कोण तुजो पेलो तो जावन आसा पिडेन सांपडला तो तुजो पेलो आज वळवळता वेंटिलेटर तो तुजो पेलो जावन आसा आयच्या आराधना आमची गरजो मागा नाकात खंयची गरजो मागा नाकात लाख हजारांनी लोकांनी पॅटिशन धाडला त्या पॅटिशनार मागया आज पळया तुमची गरजो देव पुरा करतलो आज हेरां खातीर मागया जण एकले आमी दिमी घालया म्हज्या मोगाचे न्हू आनी ह्या पवित्र सक्रामेंतांत येवच्या जेजू लागीं म्हणया आमी आराधना तुका जेजू सोम्या आज आमचे मागणे आयकताय तूं आमचे मागण्या द्वारी आज जायते लोकांचे खंत बेजार इराराय दूख तूं पयस करताय सोम्या आमी तुका स्तुती करता आमी तुका वाकणटा आमी तुका आराधना करता एवकरिस्तांतल्या जेजूक स्वागत करया अब्राहमा कडेन तो म्हणटा हांव तुज्या रागार जायना उलय तूं हांव आयकता म्हणटा आज तोच देव आमच्या मदें आसा तोच धनी आमच्या मदें आसा आज म्हणटा लुइजा तूं माग हांव आयकता लोना तूं माग हांव आयकता रॉबर्ट तूं माग हांव आयकता डेरिक तूं माग हांव आयकता रोहित तूं माग हांव आयकता कित्याक तुज्या मागणें आयकचें म्हूण हांव ह्या सुवातेर आयला आज तूं माग कोणा खातीर मागया आमच्या गरजा खातीर सगळ्या संवसाराच्या गरजा खातीर मागया Tu's mozo sumi, tu's mozo dev, wakari tuka kalzanta. Tu's mozo resna, tu's mozo dani, wakari tuka kalzanta. Betul म्हण्या Tu's mozo sumi, tu's mozo dev, wakari tuka kalzanta. Tu's mozo resna, tu's mozo dani, wakari tuka kalzanta. त्या सोम्याक आमी वाकणया Tu's mozo sumi, त्या सोम्याक आमी आराधना करया tu's mozo dev, आमी वाकणूक फावो त्या सोम्याक tuka kalzanta. आमच्या मागण्या आयकतलो देव तो जावन आसा आमच्या मागण्या कान दितलो धनी तो जावन आसा Tu's mozo dani, आमच्या मागण्या आयकतलो राई तो जावन आसा tuka kalzanta. तुझो उजवाड मोजो सांडलेल्या गांवाशिलो विश्वास तुजेर मोजो धरता. तूच जेजू वाट मोजो मोगना तुजे उंचलो धरून तुजेशी येता. तूच मोजो सुमी, तूच मोजो देव, वाकडी तुका काळजांता. Tu's mozo resna, tu's mozo dani, wakadi tuka kalzanta. Tu's mozo sumi, tu's mozo dev, wakadi tuka kalzanta. Tu's mozo resna, tu's mozo dani, wakadi tuka kalzanta. Tu's mozo adar, tu's moje bur, wakadi tuka kalzanta. Tu's mozo asro, tu's moje su, wakadi tuka kalzanta.
तूच म्हजो आदार, तूच म्हजें बळ, वागणी तुका काळजांता. तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजें सूख, वागणी तुका काळजांता. तूच म्हजो उसवाड, म्हजो सांडलेल्या गांवाशिलो विश्वास तुजेर म्हजो धरता. तूच जेजू वाट म्हजो मोग ना, तुजे उंचलो दावो तुजेशी येता. तूच म्हजो स्वामी, तूच म्हजो देव, वागणी तुका काळजांता. तूच म्हजो रसना, तूच म्हजो धनी, वागणी तुका काळजांता. तूच म्हजो स्वामी, तूच म्हजो देव, वागणी तुका त्या सोम्याक आमी गडीभर वाकणी आमच्या मोगाचेनो. तो आमचो सोमी, तो आमचो धनी, तो आमचो आलाशिरो, तो आमचो सडवंदा, तो आमचो महिमेवन देव, तो आमचो आसरो, तो आमचो बळवंत देव, तो आमचो रसना, तो आमचो पोसनार, तो आरंभ अंत्य जावन आसा. त्या सोम्या मुखार आमकां आमी समर्पण दिवया. त्या जेजूक आमी आराधना करया आमच्या मोगाचेनो. त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, त्या सोम्याक आमी वाकणया. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, हे सोम्या जेजू, आराधना तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. श्रमांतर मारियला ग्रांतला गिरियला मा श्रमांतरा. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. या येवकरिस्ताच्या उंड्याच्या रूपात तूं हजर आसाय. तो पवित्र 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 जावन आसाय. तो महिमेवन देव जावन आसाय. तो तुझ्या भुरग्यांचे जतन करताय. तो तुझ्या भुरग्यांची दया दाखयताय. सगळो संसार तुझ्या मुखार रूपान आमी स्तुती करता. सगळ्या संसारांतले करोडा पेशंट तुझ्या मुखार रूपान आमी स्तुती करता. सगळ्या संसारांतले कॅन्सर पिडेस्त उभान आमी तुका स्तुती करता. सगळ्या संसारांत आसता आज ना हर एका पिडेस्तांक तुझ्या मुखार रूपान आमी स्तुती करता. जेजू तो गाकुळदार जावन आसाय, दयाळ जावन आसाय. दार तुझो पवित्र आत्मा जण एकलांचे तुझ्या स्पिरितान भर, तुझ्या पदव्यान भर, तुझ्या देण्यान भर, तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या पदव्यान भर. तू आसरो बरवसो जीवदातर जावन आसाय. आराधना योग्य जालो धनी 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 जावन आसाय. आमचे दोन्ही हात आमच्या मग जेजू मगर वैर मारी आमच्या मगाचो आमच्या मगड आयकतलो धनी जावन आसा. जो आपण शिकवता 17-14 म्हणटागे म्हज्या नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटले. म्हज्या नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटले. त्या जेजू लागीं मागया आयच्या दिसा आमी हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. तूच म्हजो धनी, वाकणी तुका काळजांता. एक घडीभर त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया म्हज्या मोगाचेर. आमच्या मागण्या आयकतलो धनी आमच्या मदेगांत आसा. प्रत्येक तरान हांगा भयणीची टेस्टिमनी आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव हेलेन क्वॉड्रस. हांव मँगलोरतावन उलयतां. मार्चाच्या 30 तारखेर सकाळीं आमच्या तूं 12वेंत शिकता आनी ते एग्जाम दितले. सकाळीं एग्जाम बरयतना ताका दोळ्यांक काळोख येवन तकली घुंवन पडला म्हणून आमकां सांगलें. ते दाळा आमी तिका ब्रदर प्रकाशाचो नंबर दिलो आनी ताका मागणें करूंक सांगूंक सांगलें. तिणें सांगलें आनी त्या भुरग्याक हॉस्पिटलाक व्हरून तांणी एडमीट केलें आनी 4 वरां ताका ड्रिप्सारांनी दवरून ताका सांजेर पाटी हाडलें. पाटी हाडिल्ल्या उपरांत सांजेर परतून तें भुरगें तकली घुंवन पडलें खंय. मागीर दुसरे दिसा सकाळीं परतून तें भुरगें दोळ्यांक काळोख येवन तकली घुंवन पडलें खंय. त्या दाळा माद्रीन ताका व्हरून बऱ्या हॉस्पिटलांत एडमीट केलें खंय. थंय त्या भुरग्याक ड्रिप्सार दवरलें. थंय रातीन ते ड्रिप्स घाल्ल्यान त्या भुरग्याक ती सुवी तोपल्यान मस्त फोडाफोड आली खंय आनी बिलकूल न्हीद पडनातली खंय. ते दुखें नासतना त्या भुरग्याक न्हिदिल्ल्या कडेन ताच्या कुशीन कोणगी येवन बसुल्ल्या बरी जाली खंय आनी ताच्या दुखेच्या हाता वयर ताचो हात भोंवडायलो खंय आनी सांगलें खंय तूं बरें जातलें म्हणून. आनी त्या भुरग्याक ताच्या उपरांत दूख नासतना बरी न्हीद पडली खंय.
दुसऱ्या दिसा सकाळीं तें भुरगें घरा पाटी आयलें आनी तेचे रिपोर्ट्स आनी सगळे नॉर्मल आयल्यात आनी तें भुरगें घरा आयलें. तशे उपरांत आज बरें जावन तें भुरगें परतून कॉलेजीक उसमा वेता. आमी फेस्ताक इस्टराक आमी त्या भुरग्याक मेळोवंक गेल्ल्या वेळार त्या भुरग्यान खुद्द ताणेंच आमकां हें पुरा सगळें सांगलें. त्या देखून हांव जेजू गर्गान दितां त्या भुरग्याक आपूण बरें केल्ल्या खातीर. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. ताणें ह्या भुरग्या खातीर मागिल्ल्या खातीर थँक्यू. म्हज्या मोगाचें न्हू आपुरबायेची टेस्टिमनी तुमी आयकल्यात. आमी ह्या परतून म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस जावन आसा. हांवें तुमकां जाणेकलें अनाउन्स केलें की सगळ्या संवसारांतलो मागचो दीस जावन आसा. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 138 वर्स 8 आमी रिपीट करया. साम चॅप्टर 138 वर्स 8. सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर सगळे मुच्या खातीर सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर मुच्या खातीर सगळे करतलो. सर्वेस परा तुजो मोग सासना थकता. सर्वेस परा तुजो मोग ससनाक थकता. तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार सोडी नाका. तुझ्या हाताचे काम अर्ध्याक सोडिनाका. सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर मुच्या खातीर सगळे करतलो. सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर मुच्या खातीर सगळे करतलो. जण एकले बाबडे आमी रिपीट करया. सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर मुच्या खातीर सगळे करतलो. सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस पोर मुच्या खातीर सगळे करतलो. सर्वेस पर तुजो मोग सासना थकता. सर्वेस परा तुजो मोग ससनाक थकता. सर्वेस पर तुजो मोग सासना थकता. सर्वेस परा तुजो मोग ससनाक तुझ्या थकता. हाताचे काम अर्ध्यार सोडी नाका. तुझ्या हाताचे काम अर्ध्याक सोडिनाका. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या तुझे जेजू उतार म्हणटा. तुझे उतार तुझे म्हणटा. उतार म्हणटा. तुझे उतार म्हणटा. सर्वेस पर मुच्या खातीर सर्वेस पर मुच्या खातीर सगळे करतलो. सगळे आज करतलो. तू मुच्या खातीर आज तू मुच्या खातीर सगळे करतलोय. सगळे सोम्या करतलोय. जेजू सोम्या थोडो जेजू वेळ थोडो वेळ या संसारा खातीर या संसारा हांव खातीर मागोंक हांव मागोंक या मागण्या जमतींत या मागण्या जमतींत हजार जाला. हजार जाला. जेजू मुच्या राया जेजू मुच्या जेजू राया. मुच्या धन्या जेजू मुच्या आज धन्या. काकुळत कर आज काकुळत सगळ्या कर. संसाराची सगळ्या दया संसाराची दाखय. दया दाखय. सगळ्या संसाराची सगळ्या संसाराची पिडेन वळवळतल्या पिडेंत वळवळतल्या कष्ट नसल्या कष्टांत असल्या दुखा गळो नसल्या दुखा गळो तुझ्या नसल्या भुरग्यांचेर तुझ्या भुरग्यांचेर दया दाखय जेजू दया दाखय जेजू. दया दाखय जेजू दया दाखय जेजू. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 साम 138 वर्स 7 रिपीट करया आमी. विघ्ना म्हाका वेडो घाल्या रे. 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 तू म्हजो जीव सांबाळटाय. तू म्हजो जीव आमचे सांबाळटाय. दोनी हात वयर बारून परत्याने पटे म्हणया म्हज्या मोगाचें न्हू विघ्ना आमकां आज वेडो घाला जावं. आज आमचो जीव आमच्या कुडींतान वेगळो जाता म्हण दिसता जावं. डॉक्टरान म्हणला व्हेंटिलेटरांतल्यान हो भाव सकयल आयला भयण सकला आयला इवर मातशें गॅरंटी ना म्हणला जावं. कोणे कोणे विविध रितीन सांगला जावं. आज देवाची उतार थीर आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या क्लेम करून मागया सगळ्या संवसाराचेर. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला एक डेनिस भाव सिरियस कंडिशन आसा. एका भुरग्याक ब्रेन ट्युमर जाला. डॉक्टरान होप सोडला आनी कितले पेटिशन उसारूंक जायना तितली पेटिशन आमच्या मदें आसा. सगळी पेटिशनां जेजूच्या मुखार समर्पण दिवया. सगळी पेटिशनां साम चॅप्टर 138 वर्स 7 आमी सगळी पेटिशनां जेजू मुखार उबारून दोनी हात आमचे वयर उबारून त्या सोम्या लागी विश्वासान मागव्या. कित्याक या जिवंत हुंड्याच्या रुपांत तो संक्रमित हजार आसा. ज्यातना तूं हेरा खातीर मागता आसतना तुजी सांकळो तुटोन वता. तुजी अडकळ तुटोन वयतली. तुज्या कुटुंबात समाधान मेळटा. तुजी भुरगीं बाळां आशिर्वादां जोडून घेतली. कित्याक तूं आज अब्राहमा बरी सोदोम आनी गोमोरा खातीर मागूंक तयार जालें. अब्राहमा बरी तूं आयच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा खातीर विनंती करूंक तयार जालें. आज तूं अब्राहमाच्या जाग्यार आसाय म्हूण चिंत. तुजे मागणें देव मानून घेता आनी देव म्हणटा होडना तूं विचार हांव दिता. होडना तूं विचार हांव दिता. होडना तूं विचार. रिपीट करया आमी.
विघ्ना म्हाका वेडो घाल्यारी विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तू म्हजो जीव सांबाळटाय तू म्हजो जीव सांबाळताय तू म्हजो जीव सांबाळटाय तू म्हजो जीव सांबाळताय तू म्हजो जीव सांबाळटाय तू म्हजो जीव सांबाळताय म्हजे रागान जळटल्या म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय तुजो हात तूं उबारताय तुजो हात तूं उबारताय तुजो हात तूं उबारताय तुजो उजवो हात तुजो उजवो हात म्हाका निवारता म्हाका तुजो निवारता उजवो हात तुजो उजवो हात म्हाका निवारता म्हाका निवारता हालेलुया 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 अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू तुका जेजू अर्गा तुका Psalm 140 verse 1 Psalm 140 verse 1 म्हज्या मोगाचें आमी समर्पण दिवया आमची कुटुंबां सगळं संवसारांतली कुटुंबां आज इरारान बुडलात भुरगीं आपल्या कुटुंबाच्या आवपाची उतर आयकना गोव अनेक सायडी आसा बायल अनेक सायडी आसा कितली कुटुंबां विंगड जाते आसा झगडे झूज म्हज्या मोगाचें अनिश्काळपण बेबदेपण पयशाच्यो समस्या चिटींग दुबाव आज खोटेपण हे सगळे आमी सुमेचें समर्पित करन आमी म्हणया Psalm 140 verse 1 खोट्या मनशाच्या हातांतलो खोट्या मनशाच्या हातांत सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका निवार खोट्या मनशाच्या हातांतलो खोट्या मनशाच्या हातांत सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका निवार खोट्या मनशाच्या हातांतलो खोट्या मनशाच्या हातांत सर्वेस्परा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका जुलुमी मनशाच्या हातांतलो जुलुमी मनशाच्या हातांत म्हाका राख म्हाका राख जुलुमी मनशाच्या हातांतलो जुलुमी मनशाच्या हातांत म्हाका राख म्हाका राख हालेलुया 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 Psalm 130 verse 1 100 Psalm 130 verse 1 म्हज्या मोगाचें आज आमच्या गुंडाय तावन त्या सर्वेस प्र उलो मारया कित्याक तो म्हजे मागणें आयकता वर्स 1 and 2 म्हज्या मोगाचें आज सगळ्या संवसारांतल्या आज युवा जाणां आनी भुरग्यांक जेजू मुखार उबारया ह्या सगळ्या युवा जाणां खातीर सगळ्या संवसारांतल्या लोकां खातीर देवाच्या परचे खातीर देवाच्या भुरग्यां खातीर त्या जेजू लागीं नम्रतेन मागया त्या जेजू लागीं विश्वासान मागया तो आमचे मागणें आज आमचे मागणें आयकून आज सगळे युवा जाणांचे भुरग्यांची काळजां मनां बदलून दी आनी आवपाचे दळ ते तुका तो पयस करून दी म्हणून सगळी आवपाय आसा संवसारांतल्या युवा जाणांचेर मागा तुमच्या भुरग्यांक समर्पूचे मात्र न्ही संवसारांतल्या सगळ्या भुरग्यांक समर्पित कर दोनी हात वयर वर म्हणा गुंडाय तावन सर्वेस्परा गुंडाये तावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता गुंडाय तावन सर्वेस्परा गुंडाये तावन हांव सर्वेस्परा तुका उलो मारता हांव तुका उलो सोम्या मारता ऐक म्हजो ताळो सोम्या ऐक म्हजो म्हज्या ताळो विनवणेच्या ताळ्याक म्हज्या विनवणेच्या तुझे ताळ्याक कान चीन दिवं तुझे कानची तुझे कान चीन दिवं तुझे कानची गुंडाय तावन सर्वेस्परा गुंडाये तावन हांव सर्वेस्परा तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता म्हज्या मोगाचें आज गुंडायंतन आमी उलो मारया प्रत्येक काजारा जिवितांत डायवर्स झगडे ह्या कपल्साक जिवितांत समर्पित कर मागया आयच्या दिसा कितलो लोक काम ना कितलो लोक प्रॉब्लेम आसा पयशाचे लॉन काडला लॉन भरूंक जायना पयशे खातीर सुसायड करचे चिंतला रिणाच्या दबावांत घरदार सोडून गेलात घरदार विकून गेला जावं फुरो आज जायते समस्या पयशाचे आमच्या मदें आसा हे सगळे समस्ये लोकांचे जेजू मुखार उबारया आज संवसार बिजनेसाद्वारे कश्ट जाता बिजनेसान हांव सकयल पडला तर बिजनेस ना कितें करचें म्हण कळीत नासतना वायट वाटेर चल्लात ह्या सगळ्या लोकांक देवाच्या परचेक आमी सोम्या मुखार उबारन ह्या वेळा मागया आयच्या दिसा परतून म्हणया गुंडाय तावन सर्वेस्परा गुंडाये तावन हांव तुका सर्वेस्परा उलो मारता हांव तुका उलो मारता आमची जबाब गुंडाय तावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सगळ्या संवसारांत काम नासतना पयशाच्यो समस्या आसून कश्टोन आज इरारान सांपडल्या जण एकल्या भावभयणां तुज्या मुखार उबारता गुंडाये तावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आज प्रत्येक थरान दोळ्यांतली दुकां निरासपणान आज जेवंक नासतना लॉन भरूंक जायनासतना आज देदोस्पर जावन सुसायड करचे चिंतल्या जण एकल्या भावभयणां तुज्या मुखार उबारता गुंडाये तावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता आज प्रत्येक तरा वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणीर आसल्या ऑपरेशन थिएटर आसल्या एक्सिडेंटर जर कोण ऑपरेशन थिएटर तांकां मरणाचे तणीर आसल्या कोविडान सांपडल्या घरान घर क्वारंटायन आसल्या तांकां कोणी विसारतले नातल्या
सगळ्या संसारांतल्या कुटुंबाक तुझ्या मुखार समर्पित कर मागता. गुंडायेत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आज हांव मागता आमच्या कितली लोकांनी पॅटिशनांतले वेगवेगळे गरजे खातीर पॅटिशन दिला. हे सगळे पॅटिशनां आमी तुझ्या मुखार रूपान आज निरंतरी आमी तुझे विनंती करता. गुंडायेत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आज मागता सोम्या तुझ्या लागीं तुझी दैवीक काकू त्या संसाराचे देवय कितलोय लोक आज प्रॉब्लम सांपडला. आज भायर भितर वचूंक जायना. खंयचे बरे कार्य सगळे बंद जाला. कावचणी अकंत इराराय बेजाराय भायर भितर वचूंक आज भे दिसून आसा. असल्या सगळ्या व्यक्तींक तुझ्या मुखार उबारता. गुंडायेत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हालेलुया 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 हाल सगळे आमचे पॅटिशन आमची गरजो सगळे आम्ही समेचे समर्पित कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. साम 91 वर्स 3 आम्ही रिपीट करूया म्हज्या मगच्चनो. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या आणि मरणादीक पिडेंतलो. आणि मरणांतीक पिडेंतलो. आणि मरणादीक पिडेंतलो. आणि मरणांतीक पिडेंतलो. आमची जबाब आणि मरणादीक पिडेंतलो. आणि तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो. म्हज्या मगच्चनो मागव्या सगळा कोविड पेशंट जाता जाल्यार आमी दिमी गेले घडी बरं. म्हज्या मगच्चनो लास्ट स्टेज आसता तर मागया. संवसार आज मारेकार व्हायरस म्हळ्यार पिडा जावन आसा. आज सगळे भाव भयण देवाक उलो मारया. कित्याक नितीदार देव आमचे मागणे आयकता. नितीदार देव आमच्या मागण्याक कान दितलो जावन आसा. जॉयल प्रावद्य पुस्तक 3 ते 4 वळी म्हणटा की सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतल्या जळकल्या थाराण मेळटा. परतून देवाचें उतर म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 सर्वेस्पराचें नांव उलो मारता जळकलां बाचाव मेळटा सुटका मेळटा सडवण मेळटा. आमी व्हडा तळ्यान उलो मारया त्या सुम्याचें नांव. आयच्या सगळ्या संवसारांतल्या लोकांक समर्पित करून उलो मारया. सगळ्या संवसारांतल्या गरजेवंत समर्पित करून उलो मारया. कितलो शांतीना समाधान रात रातभर न्हीदपणाना खावचणी भिरांत हसकत काय हे सगळ्या लोकांक समर्पित करून आमी त्या सोम्याक उलो मारया. आज काकूत खर देवा दया धाकय देवा म्हणून मागया. त्या सोम्याची अगणित कृपा सगळ्या संवसारा देवून चित्र मागया. रिपीट करया सण ऐकले आमी. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो. सोम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा तू प्रत्येक तर निवारतलो मरणादीक पिड्यांतलो म्हणून. आज मरणाची पिडा कितल्या लोकांचे जैत वर नसा. ह्या सगळ्या पिड्यांत जण आमच्या भाव भयण राखांनी सांबाळ म्हणून तुयेले परतून मागता. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिड्यांतलो. म्हज्या जेजू आज तुयेले परतून मागता. म्हज्या जेजू खाकूत कर तुझ्या भुरग्यांचे दया दखय मरणादीक पिडेंत आज श्वास घेवंक कश्ट मारतल्या भाव भयणांक राख आनी सांबाळ. ल्हान ल्हान भुरगीं नाना तुझ्या पिड्यान कश्ट आसात. आज ऑपरेशन थिएटर आसात ICUंत आसात. ह्या तुझ्या भुरग्यांचेर दया दखय म्हणून तुयेले परतून मागता. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो. सोम्या जेजू आज काकूत कर दया दखय. म्हणजे जेजू सगळो संसार मरणाच्या तणीर आसा. आज कावचणी भे अस्कत काय ह्या सगळ्या उण्यापणांत अस्कत कश्टांत दुखांत असमाधानांत बेजारांत तुझ्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ म्हणून तुयेले परतून मागता. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आणि मरणादीक पिडेंतलो. म्हज्या मगच्चनो आतां म्हणया कित्याक वस नाय कित्याक सर्वेस्प तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. ओळी 10 आमी रिपीट करेन 10 ओळी 10 आमी कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. हे वर्स भायर भीत वेता आसतना कंटिन्यू म्हणया रिपीट करया. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. सोम्या जेजू आमी भायर भितर वेता आसतना खंय पैण्यार वेता आसतना आमच्या कामाक वेता आसतना भिरांत कावचण्यातून आमकां सुटका आनी सडवण लाभे म्हणून तुयेले परतून मागता. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. सोम्या जेजू आमच्या तंबा सरशी सोम्या आमच्या तंबा भितर आमची भुरगीं बाळां आमचे कुटुंब आसा. जेजू मारेकार पिडा आमच्या तंबा लागीं येना जावं दी. कित्याक तुजे उतारत म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना म्हणून. आज आमचे तंबू आमचे कुटुंब आमचे घर आमचे कुटुंबाच्या सद्याक आमचे दोनी हात जाता जाल्यार परतून वयर बारया. तुमचे तंबू जेजूच्या हातान समर्पण दिवया.
तुमचे घर जेजूच्या हातान तंबू म्हणटा आमी रावचे बिडार आमचे घर जेजूच्या हातान समर्पित करून मागुया कित्याक म्हळ्यार त्या तंबा भितर तूं तुजे बायल तुजो घोव तुजी भुरगीं आसात तुमच्या लागीं तुज्या तंबा लागीं खंयची मारीची पिडा येना जावच्या खातीर आयचे सा मागा आनी संवसारांतल्या सगळी कुटुंबां घराबे जेजूच्या हातान समर्पित करून मागुया म्हणे आमी कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना म्हज्या जेजू आयचे सा मारीची पिडा पातकाची सांकळो खोटेपण अनिश्काळपण वायटपण निंदा बेजाराय इराराय वायरस आमच्या तंबा लागीं पावना जावं दी म्हणून तुयेले परतून मागता कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना म्हज्या सुम्या जेजू आमच्या तंबू आमच्या बिडार तूं आशिर्वादीत कर तुझे भोव भगवंत अमोलीक रगत आमच्या घराचेर शिवराय संवसारांतली सगळी कुटुंबां तुझ्या रक्तान धुवन नितळ जाल्ली जावं दी ह्या घरा भितर पवित्रपण वस्ती करूं दी पवित्रत्मेची सकत या घराब्यान वस्ती करून दी म्हणून तुयेले परतून मागता कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना तुझे उता खरे आनी जिवे आनी क्रियात्मक आमी रावचे घराबे खंयचे वायट शक्तीचे बिडार जायना जावं दी बेबदेपणाचे घर जायना जावं दी अनिश्काळपणाचे प्रद्वाराचे घर जायना जावं दी पवित्र आत्म्यान भरल्ले पवित्र आत्म्याचे बिडार जावं दी म्हणून आज मागता आसतना खंयचीच वायट सकत पवित्रपण पळोवन आमच्या दारा भितर एंटर जायना जावं दी तुझ्या अमोलीक रक्तान आमच्या घराबे नितळ जाल्ले जावं दी पवित्र कर आमच्या घराबे आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना दोनी हात वयर उबारन एक घडी बरी सगळी आमची गरज उणेपण अस्कत देवर संवसारा खातीर तुवें मागला सगळ्या कश्टांतल्यान वायट देवाचे उतर वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर मागला बळा येवकुरिस्तांतल्या सोम्या मुखार आमी हात वयर वर मारला मागला खंडीत जावन तोच देव आमकां आदारा पावतलो राखतलो आमच्या मागण्याद्वारे कितले लोकांक शांती समाधान बरेपण मेळटली जाणकला स्तुती कर मागया हालेलुया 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 आराधना तुका हालेलुया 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 सम्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या सगळ्या संसाराची तुझी फर्ज तुका रात दीस उलो मारूं दी तुझी फर्ज तुझ्या पांयाची रावूं दी तुझी फर्ज तुका स्तुती करूं दी तुझी फर्ज तुका आराधना करूं दी सम्या आज त्या फर्जेचे दाय दाखय सम्या आज तुका उलो मारता त्या फर्जेची काकूत करतन्या हालेलुया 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 जाण एकल्या आमी दिमी घालया म्हज्या मोगाच्यानो आमची तकलीफ भागोवया आज आमकां मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत असले आयसीयूत असले बाबणे बेसांव मेळून मागया तुम्ही तुमची तकलीफ बागयता आसतना सगळ्या आयसीयूत असली वेंटिलेटर असली कठीण पिड्यान वळवळतली घरान घर क्वारंटायन असली सगळ्या भाव भयणाक जेजू हातल्यान मागुया आज जर तुमची आज ह्या लायनीर मागणी आयकतले जर तुमकां कोविडाची पिडा आसा व्हायरस आसा भिया नाकात देवाचे उतार म्हणटा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना भिया नाकात मरणाचेर तुजेर जैत करूंक जावचें ना जेजून मरणाचेर जैत वेला तुजी तकली बागय कोविड आसा तकली बागय व्हायरस ह्या भितर आसा तकली बागय संपूर्ण बागय त्या व्हायरस जेजूच्या मुखार तकली बागोवन दी त्या व्हायरस जेजूच्या मुखार आड पडोवन दी जेजूच्या मुखार त्या व्हायरस तकली बागोवन दी आनी त्या कुडी भितर तुजें काम करूंक साध्य ना कित्याक जेजून जैत वेला कोडकाराचेर कोड्याच्या पिड्याचेर जेजून जैतून पिडा नापयस केली लाजरस मेलो त्या मरणाचे जेजून जैत वेले लाजरस जीव मेळ्ळो आज तोच तू जेजू तुका भलायकी दिता आता तूं रिकवर जातले पळय घटाय मेळटली बॉल मेळटली ते जेजू तकली बागोवन नमस्कार गायना दुरी मोण्या वेळा मुगाळिष्टा जेजू वंदिता तुका चढवणदारा जेजू वंदिता तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोळ्या गोळ्या जेजू वंदिता तुका
इष्टाची ते मोगाळ इष्टा जिजूक म्हणा वंदिता वंदिता सुम्या तुका आराधन सोडवण दाराची वंदिता तुका खालत्या बोळ्याची वंदिता तुका गोऱ्या गवळ्याची वंदिता तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो पवर तो आज दीस जावन आसा कित्याक तुमी कितल्या लोकां खातीर मागला सर्गीचे रास खुशालपणीन आसतले त्या खातीर आमच्या विनंती ग्रुपान कितल्यो हजारांनी लोक तुमी जॉईन जालात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आनी तशेंच फाल्यां 6 वरार 25 मिनटाचे मागणे आसतले आराधन आसचें ना. ब्रेस्तार सांजेर लाईव्ह 7:30 वरार आराधन आसतलें. सांजेर आमच्या मागण्या जमत 1 आवर मागण्या जमत सांजेर 7:30 वरार आसतली. म्हज्या मोगाचें न्हू जण एकली भाग्य या आनी अनुभव करया सोमेची सकत आनी पदवी जण एकल्या देव बरो आशिर्वादाचो बेसवाचो कुरपेचो दीस जण एकल्या फाव करूं दी म्हणून हांव निरंतरी तुमचे खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड.